బాపచే పుతాచే అని పవిత్ ఉత్మేచనవి ఆమెన్. బొమ్మగచ ఇష్టను తుమ్క సుమేస్తాం కర్మిలిత్ యాజకంచినవి మొగసో నమస్కార్ యతిసచే ప్రణామ్ కర్మిల్ ప్రేరణ్ దేవచ ఉత్రచ నియళాకు స్వాగత్. ఆజ్ ఫెబ్రువరీ మహిన్యాచి 18 తారీఖ్ సద్యకాళాచ్या 16व्या हप्त्याचो सोमार आणि आमचेच भारतचो प्रतीक जाऊन केरळचो सांत कुरियकोस एलियास चावरा हाचे स्मरण आम्ही करताव. CMI कॉंग्रिगेशन ऑफ मेरी इमॅक्युलेट या धार्मिक मेळाचो घडणार तो. आम्ही पहिल्या वाचपाचेर आमचो नियाळ मुखारसून वरताव. प्रतीक जावन उत्पत्ती पुस्तकांतल्या 4व्या अध्यायांतले वाचप. इदूळ म्हणसर देवसारा संगाता सरलेल्या एका मनशा विशयंत आम्ही नियाळ केला आणि तो जाऊन असा आदाम. आणि आईच्या वाचपांत देवसारा संगाता मेटांक कडल्या आणि एका व्यक्ती विशयंत आम्ही ऐकत आहोत. आजही आम्ही वाचपाच्या मोदेंच नियाळ करून वेतल्या. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप 4व्या अध्याय ओळी 1-15 आणि उपरांत 25वी ओळ. मनशान एवे आपले बाईलेकडे एकवट केलो आणि ती गर्भेस्त झाली आणि काईनाक प्रसूत झाली. तिने म्हणले, सर्वेस्पराचे दयेन माका एक चिरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत झाली. आबेल गवळी झालो आणि काईन शेतकार. भोवनुनी बनिनो, कोंकणी बायबलांत एवेची उतरां कितें म्हूण आमी आयकली. एवू गर्भेस्त जाली, काईनाक प्रसूत झाली आणि तिने म्हणे, सर्वेस्पराचे दयेन माका एक चिरको भुरगो मेळ्ळो म्हूण. भुरगीं जल्मल्ल्या वेळार सडताव आवय बापूय म्हणटात हें देवाचें देणें म्हूण. त्या अर्थान हांगासर एवेचीं उतरां आसात कोंकणींत. पूण इंग्लिशांत आमी पळयलें जाल्यार एव म्हणटा आय हॅव क्रिएटेड अ मॅन विथ द हेल्प ऑफ द लॉर्ड. आय हॅव क्रिएटेड आणि एका बायबलांत ट्रान्सलेशन सांगता की आय हॅव प्रोड्यूस्ड अ मॅन विथ द हेल्प ऑफ द लॉर्ड. म्हणजे एव म्हणटा हांवें एका मनशाक जल्माक हाडला. आय हॅव प्रोड्यूस्ड, प्रोड्यूस्ड म्हळ्यार हांवें तयार केला. आय हॅव क्रिएटेड, हांवें जल्माक हाडला. भोवनुनी भयणो, काईन जावन आसा ह्या संसारांत कुडयत्म्या सुमेत जल्माक आयिल्लो पयल्लो मनीस. आणि येव म्हणटा असले एक आजाप हांवें केला. देवान मनशाक रोसल्लो, आळे हांवें एका मनशाक रसला. हांवें म्हज्याच कुडीत हांव एका दादल्याक रसला. पळया कसलो मनोभाव एवेचो.
एका रीतीने हंकार हांगा दिसून येता. हांवें रचला, हांवें केला, देवानी लोकमोग केली तितलेंच, पूण रचिल्लें कोणें, जल्मा काडिल्लें कोणें, हांवें. आनी होसलोचो हांकाराचो स्पिरीत एवेन कायनाक दिलो, आनी कायनातय आमकां तो धर धर म्हूण पळोवंक दिसता. पात कादारन शिराप मागोवन घेवन येदोनाच्या तोटांतलें भायर घालां जाल्यार एवेक आनीकय बूद येवंक ना. आतां मुखार कितें जालें पळया वाचपांत. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची सरब अर्पिली. कायनान बकरो अर्पिलो कित्याक तो एकलो गवळी सॉरी कायनान शेतांतले फळ वस्तू अर्पिले कित्याक तो एकलो शेतकार, आनी आबेलान बकरो अर्पिलो कित्याक तो एकलो गवळी. आबेल आनी ताची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानवली, पूण कायन आनी ताची भेटोवणी ताका मानवली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. भोवनुनी बडिनो, हांगासर आमी एक मिस्टेक करतां. कितें मिस्टेक करता गे म्हळ्यार, इंग्लीश बायबलांत कितें सांगलां पळया. एन एबल फॉर हीज पार्ट ब्रॉट ऑफ द फर्स्टलिंग्स ऑफ हीज फ्लॉक देयर फॅट पोर्शन्स एंड द लॉर्ड हॅड अ रिगार्ड फॉर एबल एंड हीज ऑफरिंग्स. कितें म्हणा हांगा इंग्लीश बायबलांत, देवाक आबेल मानवल्लो आनी त्या देखून ताणें भेटयलेलें बलिदानी ताका मानवलें. जायते पोटी आमी उल्टा चिंताव. आबेलान देवाक भेटयल्लें बलिदान मानवलें देखून देवाक तो मोगासो जालो. नही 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 हें ऑपोजीट. आबेल देवाक मानवलो देखून, वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार, आबेल एक नितिवंत मनीस जाल्ल्यान ताणें भेटयलेलें बलिदान देवाक मानवलें. इंग्लीश बायबलांत तें सारकें आसा. उपरांत म्हणटा पळया त्याच बायबलांत, बट फॉर केन एंड हीज ऑफरिंग ही हॅड नो रिगार्ड. कायन देवाक मानवल्लो मनीस न्ही, त्या देखून देवान ताचें अर्पण स्विकार करूंक ना. त्या देखून मुंडेच्या पुस्तकांत बूक ऑफ प्रोवर्ब्स अध्याय 20:1 वळ 20:7 बारीकसा पुरबायन म्हणा पळया, नसट्या मनशाचें बलिदान कांटाळायेचें, नसट्या मनशाचें बलिदान कांटाळायेचें, वायट इराद्यान तें भेटयल्यार तें आनीकय चड कांटाळायेचें. वायट उद्देशान तूं बलिदान भेटयताय जाल्यार तें चड कांटाळायेचें. त्या देखून न्हय जेजून सांगलेलें, तूं देवळांत बली अर्पूंक आयिल्ल्या वेळार, काणीक अर्पूंक आयिल्ल्या वेळार पयलें वचून तुज्या भावा कडेन राजी जा, तुजें अंतस्करण नितळ कर, नाजाल्यार तुवें भेटयल्लें बलिदान कांटाळायेचें जाता. भाऊ न्हू निबणिनो, आमचें डोनेशन कितलेंय व्हड जावंक पुरो, आमची काणीक सुरंगार आयलेली रीत कितली सोबीत जावंक पुरो, आमच्या काणीकेचो पुरशांव बारीकसो लांब आसा जावंक पुरो, पूण आमचे थंय बरो इरादो ना, बरें काळीज ना, बरें अंतस्करण ना जाल्यार तें देवाक मानवल्लें जायना.
हे स्पष्ट झालं हंगासर. आता किती झाले, काइनाक कठीण राग आयलो आणि ताचे तोंड बावले. काइनाक राग आयलो तेदना सर्वेस्परान काइनाक म्हणे, तू कित्याक रागार झालाय आणि तुझे तोंड कित्याक बावला? तू जर बरे करशी तुवें कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय पातक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तुजेशीं आसा ताची वडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. कितले अपुरबायचें उतरां पळय मगळ भोवन आनी बडिनो. काइनाक राग आयलो आनी तेदना देव ताका जागोवंक आयलो. देवान म्हळें, काइना तूं डेंजर लायनार आसाय, तूं डेंजर झोनार आसाय. पळया आदावनो एदोनाच्या बागेंत पातक आदारलेलें आनी तो कश्टार सांपटलेलो. तेदना देव आयलो ताका सोदून, आदावा तूं खंय आसाय? तूं खंय आसाय म्हळ्यार तूं खंयच्या रुकामळांत लिपोवन रावलाय म्हूण न्हय, हांवें तुमकां सांगलां तें पोर. तूं म्हज्या संबंदान खंय आसाय? तूं खंय गे सुकोन पडलाय? तूं म्हजे तावन पयस केलाय? खंय आसाय? आनी आतां परत्यान काइन रागार जाल्लें पळोवन देव आयला. देव काइना लागीं उलयता, काइना तूं कित्याक रागार जालाय? देव सोदून येता. आनी हे हांगा मात्र न्हय, पवित्र पुस्तकाच्या 11 पाना म्हणसरी आमी पळयता देव सुकोन गेल्ल्याक सोदून येता. आनी जेजू ह्या संवसारी आयिल्लोय त्याच उद्देशा खातीर. आमी ताचो सांगात सोडल्यारय तो आमचो सांगात सोडिना. काइनाक देवान जागयलें, काइनाक देवान बुधबाळ सांगली, बट काइनान कान दिलें गे. देवान कितें म्हणलें, काइना तूं बरें करिनाय तर पातक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तूं आतां तुजो राग सांडिनाय जाल्यार आळे पातक तुज्या बागलार आसा. तुजेशी आसा ताची वडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. तो बागलार रावला. उडास आसा की तुमकां सां पेद्रून आपणाच्या पयल्या पत्रान म्हणलें, पातक एक गोरोस घालच्या सिंहा बरी राखोन आसा आमकां गेळूंक. पातक वा देवसार भूक लागलेल्या सिंहा बरी गोरोस घालन राखोन आसा. आनी तेंच देवांगा म्हणटा, आळे तुज्या बागलारच राखोन रावला. काइनान कितें केलें, देवाक बागील दामपलें आनी देवसराक रेड कार्पेट घालून वेलकम केलो. व्हडले व्हडले मिनिस्टर मनांत एक मनीस येतना कितें करता, आमी रेड कार्पेट वेलकम घालता, रेड कार्पेट घालता. मन आसो आनी घनासो येवकार मागता. तशेंच देवाक ताणे तूं थंड बसो, म्हाका गोत्त आसा कितें करचें म्हूण सांगून देवाक धांवडायलो. आनी सैतानाक ताणें आपणाचें काळीज उक्तें केलें. आनी कितें जालें, देवसार भितर आयलो आनी काइनाचो सत्यानाश जालो. काइनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना काइनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. तेदना सर्वेस्परान काइनाक विचारले, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेणा, हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस्परान म्हळें, कितें केलें तुवें?
आयक, भुईतावन तुझ्या भावाचे रगत म्हाका बोब मारता, देखून तुझेर शिराप पडूं, आनी जे धरणीन तुझ्या हातांनी वारयलेलें तुझ्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां ते धरणी वयलो तूं भायर दावंडायतलो जावं, तूं भूंय वचतलोय, तूं भूंय वसयतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना, पृथ्वेर तूं पारपळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. खायनाची खाणीक देवाक मानवंक ना, कित्याक खायनच देवाक मानवल्लो मनीस न्हय, आबेल देवाक मानवल्लो मनीस, त्या देखून देवान ताची काणीक स्विकार केली. आनी आतां सैतान खायना भितर रिगुल्लो देखून तो मोसरान भरलो. भोवनांनी भयणीनो, आदाम आनी एवेन अविधेयीपणाचें पातक आदारलें, त्या उपरांत पवित्र पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळचें पयलें पातक मोसराचें पातक. आबेलाक देवाचें बेसांव आसलें ताची काणीक देवान स्विकार केली, आनी हें खायनाक धाडटूक मोसरान भरूंक लागलें. भावांनी भयणी, हेरांक बरें जाताना, हेरांनी आपोडलेलें भांगार जाताना मोसरान आमी भरचें नाका. मोसोर आमचे भितर रिगलो जाल्यार आमकां बरें करचें की चड आमचो नाश करता. आनी कशें जाता तें आज आयचें वाचप आमकां सांगता. देवदीन विल्फेरे पिंबसान अपुरबायेचें एक पोद घडलां, मोसराक वखत ना. तो म्हणटा, मोसरी मनशाक पुरल्यारी थंयसरी तो बरकतायेन न्हिदोंक सोडिना म्हूण. बरीच सापुरबायेचें पोत तें, मोसराक वखत ना. आनी हांगासर आमकां तें दर दर म्हूण दिसता. त्या देखून कितेंय हेरांक बरेंपण घडलें जाल्यार, तांकां बेसवां मेळ्ळीं जाल्यार मोसोर पावचें नाका, मोसोर पावचें नाका. देव कितें म्हणालो, तुजेर शिराप पडलोलो जावं. पळया, पोर हांवें तुमकां सांगलां सोमवारा दीस देवान एवेक डिरेक्ट शिराप दिलो, सोरपाक डिरेक्ट शिराप दिलो, आनी हांगा खायनाकी डिरेक्ट शिराप दिलो. पूण आदावंक डिरेक्ट शिराप दिवना. आदाव कितें म्हळें, तुवें काम करची धर्न तुका फळ दिवची ना. तुवें कश्ट काडिजे, तुवें कोंडिजे, तुवें कोंडिजे, आनी कश्ट काडल्यार मात्र तुका जेवंक मेळटलें. ताका डिरेक्ट शिराप दिवना. पूण हांगासर डिरेक्ट शिराप दिला कित्याक जावंक पुरो. पळय म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, केदना आदावन पातक केल्लें तें ताका वैयक्तीक रितीन नासाक कारण जालें. मनशाकुळाचेर पातक आयलें जाल्यार थंयसर ताका मात्र तसो परिणाम आसलो. पूण हांगासर पळया, कायनान मोसोर पावन अनेकलेसो जीव काडला. पळया कशें ताचें परिणाम अनेकल्याचेर परिणाम घालता. एवेन तिणें पातक आदारलें मात्र न्ही, आदावकी पातक करूंक नाडलें. बिडी ओडची, सोरोप येवचे, ड्रग्स घेवचे हें पातकच. पूण कोणाक तें एकल्याच्याच जिवाक वायट करता. खबरो करचें पातक जाता गी. आळे, तुजे कडेन मात्र सांगता, दुसऱ्यांक कोणाकय सांगनाका, अशें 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 खंय कोणा कडेन सांगनाका, तुजे कडेन मात्र सांगता, ताणें आनी एकल्याक सांगचें तशेंच. खबरो करचें. आनी कितें जाता, कशें आनी एकल्याच्या नासाक कारण जाता. पळया, त्या देखून म्हाका भोवन भयणीनो, तेंय पातक बारीकच सिरियस पातक.
आनी आमचो पापसाय भोव आतांचो परत्यान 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 म्हूण तें आसा. खबरो करचें, गॉसिप करचें, एक टॅररिजम म्हूण. फाटल्या दिसांनी आमच्या सुमार 50 सोल्जरांक भयोत्पादकांनी जिवेशी मारलें. बारीकच दुखाची गजाल आमी मागोंक फावो त्या सोल्जरां पासत, तशेंच तांच्या कुटुंबां पासत. आनी ताच्याकी मारेकार म्हणटा पाप साहेब खबरो करचें. आनी आज देवाचें उतर म्हणटा आबेलाचें रगत म्हाका बोब मारते आसा. भाऊन आनी भयणीनो, आमी कोणा विरोध पातळ करता पळया, कोणा विशीं खबरो करन तांचें नांव पाड करता पळया, तांचें पातक देवाक बोब मारता. आनी तें पातक आमी वळखोन तें याजका लागीं उसारन देवा तावन देवान याजका मुखांतर दिवचें बोक्सणें मागलेल्या शिवाय देवाक तें पातक बोब मारचें रावचें ना. आनी हांवें आनी तुवें कोणय म्हणूंक जावना गे कितें हांव म्हज्या भावासो म्हज्या भयणीचो बॉडी गार्ड गे. वय हांव म्हज्या भावाचो आनी भयणीचो राखणो, ती जबाबदारी आमी चुकोवन घेवंक जायना. आनी म्हणटाना त्या भावा विरोध आनी भयणी विरोध आमी पातक करूंक नजो. एकादा वेळा पातक केलें जाल्यार ती बोब देवाक पावता. उडास दवरया, मुखार सून पळया. वाचपांत खाईनान सर्वेस्पराक म्हळें, म्हज्यान सोसूंक जायना तसली शिक्षा ही. पळय हे बुयंतलो तुवें म्हाका भायर घालाय, तुजे नदरेतावन हांवें लिपोवन रावचें पडतलें, पृथ्वेर पारपळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडतलें, हांव मेळ्ळो जाल्यार कोणी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतलो, तुजें पनिशमेंट म्हाका चड जालें, म्हज्यान सोसूंक जायना सायबा, हें इतलो शिराप नाका, म्हाका इल्लो शिराप दिल्यार पुरो, हें चड जालें. ही बासकोणाची मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, कोण यमकोंडाच्या वाटेर आसा तांची. ते कितें म्हणटात, तुजी शिक्षा चड जाली, पूण ते म्हणनात की हांवें केल्लें पातक पडू त्या देखून म्हाका ही शिक्षा फावो जाल्या. ना ना ना, तांचे चिंतापू शिक्षेचेर सोडून पातकाचेर न्ही. पुढे मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, तो लाजरस आनी तो ग्रेस्त मनीस नव्या तेस्तमेतांत कळीत आसा तुमकां. लाजरस तो भिकारी त्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा भीक मागतालो, आनी दोगी मेले. ग्रेस्त मनीस उज्यांत वळवळटालो आनी लाजर थंयसर आब्रामाच्या उस्क्यार आसुल्लो. आनी ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा, म्हाका चड जालें, म्हज्यान जायना, म्हाका तान लागल्या, लाजराक हांगा धाडिल्लें उदक दी. आनी उपरांत तो म्हणटा हांगा येवंक जायना जाल्यार म्हज्या भावांक सांगूंक धाड ताका, कित्याक हांगाची शिक्षा सोसूंक जायना. एकादे वेळार ताणें थंयसर मुनयेत आसलें, आब्राम हांवें सूख केल्या, हांवें लाजरसाक पळोवन घेवंक ना, ताचो तिरस्कार केल्लो, ताका म्हाका ही शिक्षा फावो जाल्या, म्हजी माफ कर, आय एम सॉरी. ना, एमकोणाक वेतेल्यांची आनी एमकोणांत आसतल्यांची भास शिक्षा चड जाली, पूण पातक चड जालें म्हूण ती वळखोवन घेवंक तयार नात. आनी हाचे मुखांतर कळटा एकलो मनीस भाग्यवान गी पातकी गी म्हूण. केदना तो आपणाच्या शिक्षे विशीं चिंता जाल्यार तो भाग्यवान न्हय. त्या देखून मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, तूं बरें करूंक वेताना, तूं दयाळाय दाखोवंक वेताना, तूं डोनेशन दिवंक वेताना, तूं भीक दिवंक वेताना, तुका शिक्षेचेर मोन आसा जाल्यार ओ म्हाका एम कोणाक वचूंक मेळटा कोण ना, आनी तें चिंतून तूं बरें करूंक वेताय जाल्यार तुका देवाचो मोग ना म्हूण जालें. देवान म्हाका इतलें दिलां, देव म्हजे थंय उदार जाला, त्या देखून हांवें हेरांक वांटीचें, हेरां थंय दयाळ जायचे म्हूण तूं चिंताय जाल्यार मोग तुजे थंय आसा जाल्यार आनी त्या उद्देशान बरोवन तूं बरें करूंक वेताय जाल्यार तूं निजाकी भाग्य मनीस. पूण भियान शिक्षेच्या भियान तूं बरें करूंक वेताय जाल्यार तूं सारक्या वाटेर ना. कायनान हांगासर सांगेत आसलें, देवा हांवें सूख आदारली वय,
म्हाका बोक्षी, आय एम सॉरी म्हूण तो कितें म्हणटा? आपणाच्या सुखे विशयंत उलयना तो, भगार कितें म्हणटा तो? शिक्षे विशयंत उलयता. पळया, सर्वेस प्रांता कामळे तशें न्हय, जो कोण कांय नसो जीव काडटा ताचे कडचें सात वांट्यांनी फारीकपण घेतलें. पूण थंयसरी पळया, देव कायनाक काकुळटो दाखयता. देखून कायनाक कोणय जिवेशी मारिनाशे करूंक सर्वेस प्रांताचेर एक मोर मारली. आदावन परतून आपले बायले कडेन एक कोट केलो आनी तिका एका चेरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली आनी तिणें ताका सेत म्हूण नांव दिलें. तिणें म्हळें, कायनान जिवेशी मारल्या आबेलाच्या जाग्यार देवान म्हाका आनी एक पूत फावो केलो. भोवन आनी भयणो, उपरांतलें वासोप सांगता की देवाच्या सद्रेतावन कायन गेलो आनी ताका भुरगीं जालीं. आनी ताच्या भुरग्यां पैकी एकलो आनी एकल्याचो जीव काडटा. तें वाचा तुमी अध्याय 4 वळी 16 20 आनी 4 पर्यंत. आनी एकल्यान एकाच्या की सडीत बायलांक दवरून घेतलें. दोगां तेगा लागीं ते काजर जाले. तांणी आयुधां सोदून काडलीं, गम्मत मारूंक लागले, एकामेकाक गलाटूक करून पडूंक लागले. परिणाम खंय तावन म्हगाळ भोवन न्हय भयणो, बापूय कायन देवाच्या सुद्रेतावन भायर गेलो. कुटुंबांत असलोच सुपरिणाम आमी पळोवंक शकतांव केदना आवय बापूय देवाच्या सद्रे मुखार नांत, केदना आवय बापूय देवा मुखार नितिवंत न्हय. देवाच्या संगता मेटांक काडच्या की सैताना संगता मेटांक काडटात जाल्यार पातकाक आपणाच्या घरांत स्वागत करतात तर ताचो परिणाम न्हय मात्र तांच्या जिवितांत भुरग्यांचेरय पडटा. भोवन आनी भयणो, पोरत्यान सांगता बायबलाच्या ह्या उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायतावन इकरा अध्याय म्हणून सर सांगलेल्यो काणयो चरित्रेन घडलेलीं घडिता न्हय, पूण ह्यो काणयो आमकां बायबलांत सांगल्यात जाल्यार ताचे तावन एक संदेश दिवचे खातीर. त्या देखून काणी आसा तशी घेवची नाका, बगार त्या काणये तावन कितें संदेश मेळटा ते आमी समजून घेवया आनी आमच्या जिवितांत पाळया. कितल्या प्रभायची लिसांवां आज आमी जोडल्यान. नियाळ बरो आसा म्हूण सांगल्यार मात्र पावना. ह्या नियाळांत देवान कितें आमकां मोतीक उजवाड हाडला ते आमी पाळूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे जॉविन डिसोजा कुवेट आनी आनिशा डल्मेडा दुबय मैसूर गांवांत जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयता. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. सर आमच्या दानींसो, बेनिफॅक्टरांचो, बायबल डायरेक्ट आदार दिल्ल्यांचो, आमच्या ब्रदर्सांक पोसकेंक घेतिल्ल्यांचो, तशेंच जे कोणे तांची तेसांवां धाडल्यांत तांचो आनी हो नियाळ आयकतल्या हर एकल्यांचो उडास काडून तांचे पसत आमी मागतांव. सुरेस्परा देवा, आयसो दीस तुवें आमकां फोव केलाय, मात्र न्हय एक नवो हप्तो आमचे मुखार तुवें दवरलाय. ह्या हप्त्यांत आमी तुज्या सांगातपणांत वाडोवंक, तुजे संगता मेटांक काडूंक आनी सैतानाच्यो सर्व वडण्यो पयस करूंक तूं आमकां आदार दी. ह्या नियाळांत आयकल्ले विशय, समजून घेतिल्ल्यो संगती आमच्या चलत्या जिवितांत पाळूंक तूं आमकां आदार आनी बेसांव दी. तूं जेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक, आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो, आमेन. पवन आनी भयणो, हर एका दिसा आमी कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा भाशेन नियाळ धाडटांव. कोणी कोंकणीन सांगलेंच इंग्लिशान सांगना, इंग्लिशान सांगलेलेंच कोंकणीन सांगना. कोंकणींत सडावत पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करतांव
आमकां वांजेला विशीं जायती जाणवाय आसा, पूण पुराण टेस्टामेंटाच्या विशयेंत आमकां तितली जाणवाय ना. आनी त्या देखून ह्या कोंकणींत आमी पयले वाचपाचें नियाळ करता. इंग्लीश नियाळ तशेंच कन्नडा नियाळ वांजेलाचेर आसता, पूण तो एकच न्हय दुसरो दुसरो नियाळ. तुमकां तिनूय भासो येतात जाल्यार तिनूय भाशेंत आयका, दोन भासो येतात जाल्यार दोन भाशेंत आयका. आनी अशें देवाच्या उतराची ग्रेस्त कांय जोडा, मात्र न्हय हेरांक कितें धाडा. आनी हो ऑडियो वॉट्सॅपार तुमकां मेळ्ळा, तशेंच युट्यूबार आसा, कार्मेल प्रेरण म्हणले चॅनल आसा थंयसर आसा. आनी हो नियाळ तुमकां वेळार पावना वा तुमकां आदल्या दिसा राती जाय जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सॅप करा, हांव तुमकां आदल्या दिसा रातीन धाडटा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं, फाल्यां परत मेळटा मोगसो.